आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। विजय सरदेसाई यांनी दूधसागर देवाच्या वर्धापन दिनानिमित्त सावर्डे मतदारसंघात प्रवेश करत दूधसागर देवाचे दर्शन घेतले। यावेळी त्यांनी दूधसागर टूर ऑपरेटर्स समितीच्या सदस्यांची भेट घेऊन त्यांच्या समस्या व मागण्या जाणून घेतल्या। माध्यमांशी बोलताना सरदेसाई यांनी भाजपला पराभूत करण्यासाठी जनतेने सतर्क व एकजूट राहावे असं आवाहन केलंय। आगामी विधानसभा निवडणुकीत सावर्डेमध्ये भाजप आणि गोवा फॉरवर्ड पार्टी यांच्यात थेट लढत होण्याची चिन्हे या घडामोडींमुळे स्पष्ट होत आहे। दूधसागर देवाचं वर्धापन दिन आणि त्या दूधसागर देवाच्या वर्धापन दिनाक तुम्ही सावर्डे मतदारसंघात तुमचे पावल दवरले आणि खंयतरी गोवा फॉरवर्डाच्या वतीन गोवा फॉरवर्ड व्हरपाक तुम्ही सावर्डे मतदारसंघान येयले। किती सांगपाक सोदता सावर्डेच्या जनतेक? दूधसागर देव हो सगळ्या गोंयकारांक लागता तो देव। वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते सगळ्यान जर व्हडलो आस्पाव आहा जाल्यार हो गोंयांत आहा। आनीक पर्यावरण आनी गोंय जें जर उरता जाल्यार हे देवाच्या मागणेन उरता। ताजे खातीर हे देवा कडेन मागप गोंय राखपा खातीर हें चड गरजेचें। हांगा देवस्थान कमिटीन नवें देवूळ बांदपाक घेतलां, आसा तें कंप्लीट केलां, हें सगळें जाताच, पूण हे देवाची कृपा आसप चड गरजेची गोंय राखपाक आनी गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवपाक आनी गोंयकारांक बरी दिशा दाखोवपाक। हें ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात जाता आनी गोंयांक जर बरी दिशा दाखयतले जाल्यार बारीक मनीस हो एकवटान आसूंक जाय आनी जागृत आसूंक जाय। जागृत इतल्या खातीर कित्याक जितलो देव जागृत तितलो मनीसूय जागृत आसपाची गरज आसा। आज बारीक मनशाचेर हांगा खूब अन्याय जाता। हांव यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो 98 तेन्ना हांगाचे जीपवाल्यांचो इशू हांवें घेतिल्लो, त्रिपोलो बरोबर आशिल्लो आमचो। सो त्या टायमांतल्यान हे इशू रिजॉल्व कित्याक जायना? आतां भायले येवन हांगा कॉर्पोरेटायज कित्याक करतात? जेन्ना स्थानीक मनशांचें असोसिएशन आहा, जेन्ना ते हे निसर्ग राखतात तेन्ना हे भायले खंयचे आयले, कोण आयले आनी कोणें हाडले? सो निसर्गाचे कुस्तार पयशे करप हें जर सरकाराक दिसता आनी हें जर डबल इंजिनाचो एक विचार जाल्यार हो विचार लोकांक हाडून उडोवंक जाय, लोकांनी एक्सपोज करूंक जाय हांकां आनी हांकां उडोवपाक जाय आनी बदल हाडूंक जाय। कित्याक हें जर हाडलें ना जाल्यार स्थानीक मनशाक न्याय मेळचो ना। आतां झेडपी इलेक्शनान कितें जालें तें बी म्हाका वचपाचें ना, कित्याक झेडपी इलेक्शन आसतना हांगा स्टेट गव्हर्मेंटूय आशिल्लो, पूण थोडे लोक सरकाराचे भिरांतीन एक भशेन मत मारतात, पूण फुडें भिरांत आसची ना। फुडें तुजे फुडले पिळगेक जर राखतलो जाल्यार तुवें विचार करून मत मारचें पडटलें आनी तें मत मारपाक तयारी आसपाक जाय।